Muri Krista Maie, Tu amci mai sărgi, Ulo Marta Maie, Ami tuci burgi, Tu amci mai, Tu am tansai, Tu de sărșieta, Vina anvara suka dukan, Mai tu so adar maktam, Vina anvara suka dukan, Mai tu so adar maktam. Muri Krista Maie, Tu amci mai sărgi, Ulo Marta Maie, Ami tuci burgi. Mugar putra sobe, Amka Maria Shirvati Mamka, Given moga hat di tolo tuka hambas ke di sorsona tuzo sangat samta porian karzan swas संद्रांतिळताना रंगई तारा तुझ्या भोगणानी काळीज मोची झाला तुझी विंगीन घेऊन माका तुझीच कणगे काळीज मुझे झाला तुझी विंगीन घेऊन माका
तुझोच करून घे. हातान घेऊन मोग हाती दितली तुका हांव भास. हातान घेऊन मोग हात दितलो तुका हांव भास. स्टीवन आणि शरल, तुम्ही आज लग्ना बेसांत एक जावन कुटुंबाचे वेत बांदून फुडें वतात. तुमच्या ह्या निर्धाराचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. तुमच्या कुटुंबाचे वेत जें तुमी वेंचून मोगान मेटान दवरचें. सर्वेस्पोर देव सक्रामेंताच्या दसांवा मारिफात तुमकां एक करता आसता विश्वासान बाबरतान देव तुमच्या लग्नाच्या वेतान आसा म्हणल्या त्या कृपेक वळख जावन हे जिविताक मेट काडून तुमी फुडें सरात. तुम्ही उर्बेन आणि मोगान या लग्नाच्या वेताक मेट करतात आसता तुमकां सगळ्या पवित्र सभेच्या नांवान हांव स्वागत करता. आणि पवित्र सभेच्या नांवान पवित्रपणी तुमचें लग्नाचे वेत तुमी जिवनच्याक हांगासर आमी जमलेली सगळी तुमचे बसून मागता म्हणून बसयता. आणि ह्या देव मंदिराक तो लग्नाचो सक्रामेंट स्विकार करच्याक जॉन स्टीवन आणि शरल तुमकां मोगाचो आणि मानाचो पवित्र सभेच्या नांवान स्वागत. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या स्वाम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसो. मोगाचे न्हू एक कुटाम जावन एवकरिस्ताच्या जेवणान वांटेली जावंक सांगातात जमल्या. आईची देवस्तुती आमकां देवाचो अनुभव दोन नितल काळजान देवाची स्तुती करूंक उलो दिता. सभा फावटी आमची स्तुती देवा बापाचो खरो अनुभव नासतना केवळ वंटांनी मात्र करता. जेजूचो खरो अनुभव जायचे तर आमी देवा दय आनी पेल्यां दय आमचो संबंद नितळ दवरूंक आसा. जेन्ना आमी आमच्या पेल्यां कडेन मोगान समाधानान तांची सेवा कर जियेता तेन्ना आमी करची देवाची स्तुती खंडीत जावन नितळ काळजाची जाता. देखून आमी नितळ काळजाची आनी नितळ मनाची जावन सदांच जियोंक करपा मागया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जॉन स्टीवन आनी शारल साबिता लग्नाचो संस्कार स्वीकार करता आसतना पवित्र सभेत आमकां पवित्रपणे जिवनच्याक सर्वेस्पोर देव विशेष आशिर्वाद दिवन आपोवणें दिता. देवान दिल्लें आपोवणें आमी स्वीकार करून देवाच्या मंदिरांत हांगासर जमल्या. पाताक आमचें आमी सांडून पातकाक पाठ करून नितळ निर्मळपणी देवा समोर बलिदान भेटोवंक देव आमकां आपयता. पातका विना आमचें जिवीत जाता तेन्ना देवाच्या आशिर्वादां खंडीत आमकां दादोशी मापान मेळटात. हे मीस आमी भक्तीपणी आमच्या इराद्या बसत भेटोवंक फुडें सरता आसतना पातकांची आमी दूख धरया. देवा लागचें भाव बीन लागचें बोगसाणें बगून एक घडीपोर मावून आमी रावया. सांगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान दुसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोवडा अपराध. ह्या पसत भाग्यवान सदांच अवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदा देव आमची खाकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमकां भास दिल्याय तुका फावो तसलें बिडार आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जिवंक आमकां आदार दी. या आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेत आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासना. सर्वेस्परान मोइसेक आनी आरोनाक मुले एका मनशाचे कातीचेर सूज वा पोट वा कत दिसून येत जाल्यार ताका कोड लागला म्हूण चिंतूंक कारण आसा. देखून ताका याजक आरोना लागीं वा ताच्या पुता मदल्या एका याजका लागीं व्हरूंक जाय. तो मनीस कोडकार, तो आशूत. याजकान तो आशूत म्हूण परगट करूंक जाय. ताका माथ्याचे कोड लागला. कोड लागल्ल्या मनशान पिंजलेली मुस्तायकी न्हेसूंक जाय आनी आपले केस उगय नासतना सोडूंक जाय. ताणें आपल्यो मिश्यो दांपूंक जाय आनी अशुद्ध म्हूण बोग मारूंक जाय. पिडा आसा पर्यंत तो अशुद्ध. देखून ताणें एकसुरो जियोंक जाय. ताणें शिबिरा भायर जियोंक जाय. देवाचें उतर हें. सांपावलान कोरिंथकारांक बरयलेल्या पयल्या पत्रांतले वसा. भावा भयणीनो, तुमी खातात वा पियेतात वा कितेंय करतात ते सगळे देवाच्या महिमे खातीर करा. जुदेवान जावं हेर जातीच्या जावं देवाचे पवित्र सभेक जावं वायट देख दिनाकान. हांव जाल्यारय म्हजे स्वंत फायदो सोदिनासतना सुमेसांच्या फायद्या पडाशे सहसंतीनी सत्ता मानता तशें चलता. अशें सुमेसां बचाव जावच्याक. देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा. देवाचें उतर हें. Alleluia.
क्रिस्ताची शुभवार्ता. एक दीस एक खोडकार जेजू सरशी येवन ताचे मुखार सरपडून अशें पुराती लागलो, तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजूक ताचे सुरसुरे बगले. ताणें आपलो हात उबारलो आनी ताका आपड म्हळें, हांव कुशी व्हरतां, नितळ जा. तक्षणच ताचें खोड नपयस जालें आनी तो नितळ जालो. उपरांत जेजून ताका कडक ताकीद दिवन म्हळें, पळय, हे विशीं कोणाकच सांगिनाका. शीदा याजक सरशी वचून तुका दाखय आनी तूं नितळ जाल्ले खातीर मैजेन फर्मायिल्ली कानीक बेठय. ही समेस्तांक रुजवात जावं. पूण तो भायर गेल्लोच सगळ्यान इतल्यांनी खबर प्रगट करूंक लागलो की जेजू खंयच्याय शारांत उक्त्यान वचूंक साध्य जावंक ना. देखून एक सुर्या सुवात्यांनी ताका रावचें पडटलें. तरी चराय कुशींचो लोक ताचे सरशी येवन सासतालो. देवाचे उतर हे. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयच्या दिसा आमी वांजेलाच्या वासाप आयकलें आनी 2 वाचपां आयकलें. आनी विशेश जावन आमी कोडाच्या पिडे विशयांत आयकलें. आयचे पयले वासापी आनी आयचे वांजेलाचे वासापी कोडकारां विशयांत उलयता. आमी मनीस मस्त गोड मनशां म्हणटा, म्हणजे आमचें मांस मस्त गोड रुचीक. आनी सबाट कोडी सांगलें आसा, वागान मनशाची रूच धरल्यार वाग मनशाक मागीर सोडिना. तितलें रुचीक मनशाचें मांस म्हणटा. कितलें रुचीक मनशाचें मांस की जर कुसास जाल्यार तितली घान खंयच्याय हेर मांसाक ना. तितली घान मनशाच्या मांसाक आसा. देखून एक कुशीन कितलो मनीस स्वादीक गोड गी, रुचीक गी, तितलोच मनीस खांटाळ्याचो आनी खोडसाणेचो आनी मनशांक नाका जाल्लो जेन्ना तो कुसता तेन्ना. मनीस फोंडांत कुसता वय, पूण मनीस जीव आसतनाच कुसचें, सगळें आंगच कुसचें. ही पिडाच खोडाची पिडा. आनी खोडांत विविध रुपां आशिल्लीं आमकां कळीत आसात. आमी म्हणटा धोवें खोड आनी काळें खोड. आनी मनशांनी त्या पिडेच्या ग्रावा वयर वंदून, त्या पिडेच्या परिस्थिती वयर वंदून खोडाक विविध नांवां दिल्या. आनी जेजूच्या काळार खंडीत जावन खोडाच्या पिडेक वखद नातिल्लें. आज प्रिकॉशनरी वखदां आसात. खोड येनातले बरी या हेर पिडा येनातले बरी आज वखदां आसा. जेजूच्या काळार ही वखदां नातिल्ले वरवीं खोडाक खोड लागिल्ले मनीस ही खोडाची पिडा एकल्याक आनी एकल्याक पसारताले. आनी कुटुंबांत खोड आयलें जाल्यार ताणें कशें आसूंक जाय ह्या पयल्या वचपांत विवरसिलां लेवितांच्या ग्रंथांत. कसली नितळाय समाजांतल्या मनशांनी पळोवंक आसा, त्या मनशांक खंयसर ताणें धाडूंक आसा, त्या खोडाच्या मनशांनी खंयच येवंक आसा, समाजाक येवचें जाल्यार कशें ताणें येवंक आसा, आनी खोड आसलो आनी खोड नातिल्ल्या मदें कसली रितीची रिवाज पळोवंक आसा. खोड नातिल्ल्या मनशांनी खोड आपसिल्ल्या मनशाक आपडल्यार कितें जाता, तसल्या मनशांक समाजांत खंयच्या रितीन चलय जाय, सगळ्यो संगती लेविताच्या ग्रंथांत बरयल्ल्यो आमकां कळीत आसा. आनी ताचो ल्हानसो विवर मात्र आयच्या पयल्या वचपांत आनी खोडकाराक जेजू नितळ करच्या विशयांत आयच्या वांजेलाच्या वचपांत दिलां. एक कुशीन खोड आशिल्ल्या मनशाक समाजेत हांव निशेध, घरांत हांव भायर समाजेत हांव मनशांच्या सहवासांत हांव मनशांच्या संबंदांत हांव भायर केलां जाल्यार, आनी एका कुशीन जो कोण मनीस मनशाच्या संबंदांत भायर आशिल्लो देवाच्या संबंदांत हांव पयस केलां म्हणून मनशांनी चिंतिल्लें. ज्या मनशांनी चिंतिल्लें हें खोडाचें पिडा जावन आसा, पातकाक शिक्षा, मनशान केल्ल्या पातकांक ही खोडाची पिडा शिक्षा म्हणून ज्या मनशांनी कोणें रानाक धाडिल्लो, ह्या रानवट मनजाती बरी गांवांत हांव भायर केल्लो, त्या मनशाक जेजून समाजाक फाटीं हाडचें, पयलें वचप मनशाक समाजांत हांव कशें भायर करचें त्या विशयांत आसा. देखून हांगासर ज्या मनशांक समाजांत हांव भायर केल्लें त्या सक्कड मनशांक समाजे भितर हाडूंक आनी देवाचो मोग तांकां दाखोवंक आनी देवान तांकां दिवचें बरेंपण दाखोवंक सोमी आयला म्हणलें चिंतप आयच्या वांजेलाच्या वचपांत आसा. मोगाच्या भावांनी भयणी, आमच्या घरांनी पिडेस्त कटल्यार आसल्यार आनी उतर प्रायाचें आसल्यार तांच्या कुडीचेर मिरयो पडोवन जर तीं मांद्रेक या बेड्डाक लागल्यां जाल्यार तांकां उठोवंक जायना जाल्यार तांच्या
आंगार रुवां जाल्ली या खिनां पडल्ली म्हणटा या गायी जाल्ले आमकां कळीत आसा. हांवें ते म्हज्या दोळ्यांनी दखल्ले आसात पिडेस्तां. आनी त्या मनशाच्या त्या रुवांत न्हू किडी भायर येतात, बेड्डार किडी भायर येतात. तसल्यांची साखरी सेवा केल्ली मनशां आसतलीं हांवें पळयलां. एका दादल्यान एका स्त्रियेची सेवा करची, एका स्त्रियेन असल्या परिस्थितीन दादल्याची सेवा करची. हांव सांगता लग्नाची संपूर्णताय दी. हो जावन असो खरो मोग म्हूण हांवें मस्त फुडें सांगचो. आनी असली सेवा केल्ली मनशां म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. आनी ती घाण आनी त्या घरांत मनशांनी रावंक जायना तसली परिस्थिती त्या वेळार उपजाता. थोडेपटी त्या पिडेस्तांनी मागलें आसा देवाक म्हाका मोरण दी. आनी घरच्यांनी थोडेपटी मागलें आसा देव कित्याक हांचो उगडास करिना. रुवांनी कुसल्ल्या तवळो मनशांची साखरी करूंक थोडेपटी कसले संदर्भ आसात. असल्या परिस्थितींत एक कोडासो मनीस सगळ्या हांगार माथ्यार आंगार रुवां घेवन कुसुल्लें मांस घेवन भोंवता तर तसल्या मनशा सांगाता जिवंक साध्य सागी म्हणली परिस्थिती. कित्याक आमी पयस वेचें लागींच या. परस्पर कोविड-19 आयलें. मार्च 23 डिक्लेअर जालें. ताच्या उपरांत आमच्या मदें जाल्ले परिस्थितीचो थोड्यांचो म्हाका उडास येता. थोड्यांनी फॉरेन आसल्यांनी घरा येवंक घरच्यांनी सोडूंक ना. आमच्या घराय हांवें सांगलें आयकलां. मुंबयची सैरी येतात म्हणून सांगलें. थंय आमकां बारीक कस जातात, जेवणा खाना कस ते आसात, आंगडी बंद जाल्यात. घरच्यांनी म्हळें नाका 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 येवचें नाका. आमकां पिडा येता. आनी तुमी कोणें सांगिल्लें आसतलें तुमच्या घरच्यांक, तुमच्या घरच्या बापायकच जावंक पुरो या तुमच्या आवयकच जावंक पुरो या भाव भयणीक जावंक पुरो. नाका तूं यें नाका आतां 2 म्हयने राव, कालन जाता थंयच राव. तूं आयल्यार आमकांय कांय समस्या जातीत म्हणलें चिंता पळय. हें चिंता आसतना एकलो मनीस आपणाची भद्रती पळयता आनी असली ल्हानशी पिडा येता न्हय व्हायरस, ल्हानशें न्हय तरी हाची भिरांत आमकां सोड आसली. देखून आमी सांगलें आसा ना आमी क्वॉरंटायन करचें. सेम आज आयच्या वांजेलांत ह्या आयच्या पयल्या वसपान मनशांक कशें क्वॉरंटायन करूंक आसा. 1 दिसाक 2 दिसांक 15 दिसांक 14 दिसांक 21 दिसांक न्हय, हें ऑलमोस्ट लायफ टायम. जर बापाय कोड आयलें घरांत आवन भायर, आवय कोड आयलें घरांत आवन भायर, भयणीक बाबाक कोड आयलें तांकां दया दक्षिण नासतना घरांत आवन भायर करी जाय. नाजाल्यार सगळ्या कुटुंबा वयर निशेध उसारता. तसली सामाजीक परिस्थिती आसली. असल्या एका सामाजीक परिस्थितींत, असल्या एका विभिन्न संस्कृतींत जेजू जुदेव समाजांत ल्हान व्हड जालो आनी ताणें शिकयलें ह्या कोडकारांक कशें वेंगून धरचें, ह्या पिडेस्तांक कशें वेंगून धरचें, असल्या अस्कत्यांक कशें वेंगून धरचें, देवाच्या राजांत असल्यांक कशें फाटीं हाडचें. मनशान फातकी म्हणून ओलायलेल्यांक, मनशान पिडेस्त म्हणून ओलायलेल्यांक, मनशांनी देवाचो न्हय मनीस म्हणून ओलावन समाजांत भायर केल्ल्यांक कशें फाटीं हाडचें हें जेजून दाखयलें. आनी तसल्यांक जेजून समाजाक फाटीं हाडलें. जेजून फातक्यांक बक्षिलें, जेजून पिडेस्तांक गूण केलें, जेजून देवसार सोडयलें, जेजून खोडकारांक नितळ केलें, जेजून मोणें उलोवंक येनासलेल्यांक, तोंडानातल्यांक, कान आयकनातल्यांक गूण केलें, मेल्ल्यांक जिवन केलें, जेजून सर्गेचें राज ह्या संवसारांत स्थापन करूंक प्रयत्न केलें. आनी तो म्हणटा हांव आयलां येस प्रसोद, दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक, बंदन आसलेल्यांक सुटका, देवाची दया माया पसारचें वरस, पिडेस्तांक भलायकी आनी कितें कितें सगळें जेजून केलें. जेजूचें मिसांव जेजू संपूर्ण करच्या वाटेन हें सगळें करता. आनी आज एक द्रस्तांत खोडकाराक जेजून नितळ करचें. आनी हांगासर आमी आनीकी तजवीज करून पळयल्यार खोडकारान सांगलेलीं उतरां. जेजून ताका आपोवना हे हांव तुका गूण करता म्हणून. जेजू कोणाय की हांव तुका गूण करता म्हणून आपोवचो ना, आपूण बोळ करून व्हरचो ना. आमकां स्वतंत्र दिलां आनी आमी बरीं जावंक आसा जेजू सरशी हे जाय म्हणली आशा देवाची. देखून खोडकार म्हणटा तुवें खुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. बरीं उतरां. तुवें खुशी वेल्यार मात्र आमी म्हणटा ना म्हजी खुशी जाय जाय, हांवें चिंतिल्लें जाय जाय, हांवें सांगले परी जाय जाय, म्हजीं स्वप्नां जारयेक ये जाय, म्हजीं चिंतनां जारयेक ये जाय, म्हजीं बोगणां जारयेक ये जाय, म्हज्यो करण्यो जारयेक ये जाय. मुस्तफुटी अशें जायना. आमच्या कुटुंबांत ती जावना, तुमच्या कुटुंबांत ती जायना, कोणाच्या कुटुंबांत जायना. पिडा कित्याक येता? पातकी मनीस आनीकी पातकी कित्याक जाता? पाड सवयो भुरगीं पाड कित्याक जातात? सवालांक जाप ना. कोणाच्या पातकांक शिक्षा आमी तशें उलोवंक जायना. मलगड्यांच्या पातकांक शिक्षा, आमच्या पातकांक शिक्षा. आमी पोरण्या सोल्ल्याचे व्यक्ती न्ही, आमी नव्या सोल्ल्याचे व्यक्ती. जेजू बरी आमी आशितूंक आसा. सक्कडाक देवाच्या कुशे प्रमाणे अर्थ आसा. देखून आमी सक्कडी आज देवाच्या हातान समर्पूंचें. जर म्हज्या कुटुंबांत भलायकी ना, पिडाशिडा आसा, देव कशी व्हरता तर गूण जावं दी. म्हज्या कुटुंबांत वायट सवयो वायट संगती आसात,
देव खुशी व्हरता जाल्यार बरें जावं दी हांव म्हजे प्रयत्न करतां हें आमचें चिंता जावंक जाय देखून देवाची खुशी पयलें जारी जावच्याक प्रयत्न करच्या वाटेन आमी मस्तपटी देवा कडेन रागार जाल्यांव आसतलीं मस्तपटी देवाक दुरसल्यांव आसतलीं आमी मस्तपटी देवाच्या बरेपणा विशयान शिनू सरल्यांव आसतलो देव आमकां आज आपयता जेजू मारिपात आनी म्हणटा तुजी खोडाची पिडा हांव नितळ करतां तुजें कोड तुज्या मोतीच्या चिंतनाक लागलां तुजें कोड तुज्या आत्म्यांतल्या काळजांतल्या बोगणांक लागलां तुजें कोड तुज्या शब्दांक लागलां तुजें कोड तुज्या करण्यांक लागलां हांव नितळ करतां देखून आमची चिंतनां पवित्र करूंक आमची बोगणां आनीकी स्वादीक करूंक आनीकी बरवशाचीं करूंक आमची स्वप्नां जारी काडूंक आमचे शब्द बरवशाचे करूंक आनी आमच्यो करण्यो फळ दितल्यो करूंक सोमी आज आमचे मदें हजर जाता त्या कोडकाराक नितळ जा म्हणून एक शब्दान नितळ केल्लो तो सोमी आमकां आज सामाजीक रितीन आर्थीक रितीन आत्मीक रितीन मनशापणाच्या रितीन कस्तोंच्याक बंदडे नासल्यांक सुटका दिता ती सुटका सोमी आज हाडून येता तर ती स्विकार करूंक आमी सगळीं तयार जावन फुडें वचचें भोव गरजेचें जें कितें आमच्या जिवितांत घडलां बरें जावं वायट जावं देव सना हांव नेना म्हणल्या बरवशान आमी फुडें चलुया म्हज्या जिवितांत कितेंय घडलां म्हज्या जिवितांत तुमच्या जिवितांत कितेंय घडलां आमी सगळ्यांनी आज त्या कोडकारा बरी सांगूंक आसा देवा तुज्या कुशेक हांव कल्तिमान घालतां देखून जेजू बरी कायंडनेस एंड कंपॅशन दयाळाय आनी मोवाळ दयाळ आनी मोवाळ काळज असो जेजू देखून आमी जेजू लागीं मागता जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें जेजूच्या काळजा सारकें आमचें काळीज करच्याक जावंक पुरो अस्कत्यातय जावंक पुरो पिडेस्तांतय जावंक पुरो सामाजीक निशेध आशिल्ल्यांतय जावंक पुरो सामाजीक रितीन स्थानमान नातिल्ल्यांतय ह्या सगळ्यांतय आमी आज उदारमणाचें जावंक शिकया देखून सकट देवाच्या कशे प्रकार जावच्याक आमकां आज आमी समर्पण दिता आसतना आमचे स्वतंत्र बऱ्या रितीन प्रयोग करूंक आमच्या कश्टान आसतात सुखांत तशें दुखांत आमी देवा लागीं सदांच येवंक कृपा मागचें भोव गरजेचें आमचो स्वभाव सुखांत देवाक विसरोवचें दुखांत देवाक उलो मारचें सुखांत आनी दुखांत सर्वय काळी त्या देवाक आमी उलो मारून देवा सरशीं येवया आज दोन सक्रामेंत हांगासर आमी संभ्रमता हांवें येदोळूच सांगलें भोव संतोश असो दीस आज मारियाश्रम आनी काटीपळाच्या प्रगसघरांत एक पयलो जायनाक पयलो पविस्थान मेळचो पविस्थाना मारिफात आमी देवाच्या कुटुंबाचे सांदे जाता पवित्रपण देवाचें आमकां लाभता आनी आमच्या सैमाच्या पथकांतावन आमकां सुटका लाभता देखून पथकाच्यो वंदवण्यो ह्या सर्वाचेर आमी जैत व्हरूंक पयलो सक्रामेंत देवान उदकान आनी पवित्र आत्म्यान पविस्थान दिवचो वसा समेस पजाचें शिस्करा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे तांकां पविस्थान दिया आनी हांवें शिकयलां तें तांकां तुमी शिकया म्हणलो सोमी शुभ आत्मान प्रगट करूंक आपोवन दिल्लो सोमी आज ताच्या क्रिस्ती कुटुंबांत जायनाक मोगान स्वागत करता ह्या सोमयाच्या स्वागतांत आमचोय पविस्थानाचो उगडास आमी करून देवाक आमकां स्फूर्त्यान पवित्रपणी आमी जिवनच्याक समर्पण दिवचें आनी आमच्या कुटुंबांत आमच्या जिवितांत बावर तसो दिवो पेटलेलो जुळतो सांबाळूंक आमी सगळ्यांनी प्रयत्न करचें भोव गरजेचें म्हणलें उगडासां जाडुया प्रत्येक जावन आयच्या दिसा जायनाच्या पापा मामी बसत आमी विशेष रितीन मागचें आमचो उद्देश दुसरो संभ्रम आसा लग्नाचो जॉन स्टीवन आनी साबिताचो ह्या लग्नाच्या संभ्रमाक देवाचीच आशिर्वादाची मोर आसा उत्पत्ती ग्रंथांत आदाम एकलोच आशिल्लो आनी आदामक सांगातीन ना म्हूण देवाक समजलें आनी उत्पत्ती ग्रंथांत थंयसर देव म्हणटा आदाम सा एक सुरो आसचें बरें न्ही ताका हांव सांगातीन दितलो आनी लग्नाचो संस्कार जावन आसा संगतपणाचो दादल्यान स्त्रियेन दादल्याक संगतपण दिवचो इट इज नॉट अ वे टू कॉम्पीट इट इज अ वे टू कॉम्प्लिमेंट जें दादल्यातय ना जिवितांत जावंक पुरो कुडीन जावंक पुरो आत्मीक रितीन जावंक पुरो सामाजीक रितीन जावंक पुरो आर्थीक रितीन जावंक पुरो मनशा सैमाच्या रितीन जें दादल्यातय ना तें स्त्रियेन दिवच्याक जें स्त्रियेतय ना संपूर्णकायेन तें दादल्यान दिवच्याक लग्ना जिवीत जर आमचो फूट येता लग्नाचें जिवीत बाळवाना हो एक सक्रामेंत आमचे आसता की आमी जिवंक जायना दादल्यान स्त्रिये लागीं सांगूंक जायना हांव तुजे लागीं लग्न जालां हांव विश्वासी तुका रावता म्हूण सांगल्यार ती देवा मुखार दिवची बास उतरां वांटो जावन आसा स्त्रियेन दादल्याक सांगल्यार मनशा सैमान पडचे संदर्भ आसात देखून देवा मुखार हांगासर बास दिवंक आयलेली सक्रामेंताची कृपा देवाची घेवची देखून देवा मुखार सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेन हांव तुका विश्वासी रावतां हांव तुका विश्वासी रावतली रावतलो
मानान गौरवान तुका लेखतलो सुखान मातय पिडेंती दुखांती सकड वेळा एकामेका पूरक जावन जिवनचें स्पर्धी जावन जिवनचें न्ही घोव कितलें जोडटा बायल कितलें जोडटा घोव कितलो सुबीत आसा बायल कितली सुबीत आसा कितलो स्मार्ट आसा स्मार्ट ना कितली भलायकी आसा भलायकी ना कितलें बोळ आसा बोळ ना हें गरजेचें न्ही आज सावन तुमी दोगांनी तुमी एक हो सक्रामेंत जर तुमी दोगांनी आमी एक म्हणून मानून घेतात हो सक्रामेंत संपूर्ण जाता आनी सदांच तुमी सांगाता जिवनच्याक आदार मेळटा देखून जॉन स्टीवन आनी सबिता तुमी हो लग्नाचो बेस विंसून हांगासर देव मंदिरांत सक्रामेंताचें बेसांव घेवंक आयल्यात देखून तुमकां हांव उल्हासितां आनी विशेष कृपा जेजूनच ती बेसांवांनी भरची जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये देवान जोडिलां शाश्वतपणे तुमी जिवनच्याक मोरता वेरेक हो बांद उरता देखून शाश्वतपणे एकामेकाच्या मोगांत विश्वासपणांत एकामेकाच्या सेवेंत आनी एकामेकाच्या साळावळींत आनीकी बळादीक रितीन तुमी वाडात म्हणून आमी मागचें देखून पयल्यान तुमच्या कुटुंबान सदांच मागणें आसूं एकामेका पासून मागचें भोव गरजेचें दुसऱ्यान मोगाचो पोस तुमी धराळ मापान करूंक आसा ददल्यान स्त्री असो स्त्रियेन ददले असो इट इज नॉट वन वे ट्रॅफिक टू वे ट्रॅफिक दिवचो आनी घेवचो जर आमी मोग दिना आमकां घेवंक हक्क ना वी डू नॉट हॅव रायट्स अनलेस वी फुलफील आवर ड्युटीज देखून आमची जबाबदारी आमी पडल्या शिवाय आमकां आनी एकल्या वयर हक्क ना देखून म्हजी जबाबदारी मोग दिवची देखून स्टीवनान जॉन स्टीवनान साबितान जॉन स्टीवनातय जबाबदारी कुटुंबाची पाळची लग्ना जिविताची जबाबदारी पळची आनी हक्क चलावन उपरांत म्हणजे खंडीत जावन दिल्लो मोग पटी मेळटा दोडत्यान मेळटा 100 वाट्यांनी मेळटा कित्याक सुमयाचो आशिर्वाद ताचेर आसा देखून मोगाचो दराळ पोस करूं तिसऱ्यान तुमच्या कुटुंबांत हांवें हर एक फावटी लग्ना जोड्याक सांगचें ह्यो 3 संगती उडास धरूंक एक आय एम सॉरी आय एप्रिशिएट आय फॉरगिव 3 संगती उडास दवरा खंयचे विसरल्यार आय एम सॉरी चूक जाल्या तबळ चूक जाली वय चूक जाली सैलाप न्ही चूक जाली सैलापान सांगचें न्ही चूक जाली वय चूक जाली जालें देखून आय फॉरगिव हांव बक्षितां चूक जालें म्हळ्यार पावना हांव बक्षितां आय फॉरगिव यू फ्रॉम माय म्हज्या खळजांतावन फ्रॉम डीप विदीन माय हार्ट आय फॉरगिव यू हांव परत्यान एक फावटी असो उडास करचो ना देवाच्या बॉक्सांनी आमचें जावंक जाय तुमची पथकां हांवें दर्याच्या गुंडायेंत रोमोन पूर्ण दवरल्या म्हणटा सर्वेस्पो ती पथकां तुमची रक्ता बरी थांबडी आसल्यार हांव इमा बरी तुमकां दवो करतलो म्हणटा तुमचो आत्मो सर्वेस्पर देव तशें आमचें येवचें आमचें चिंतप जावंक जाय देखून एकामेकांतय बॉक्सांनी दिवचो मनोभाव आनी तिसऱ्यान आय एप्रिशिएट जेन्ना जॉन स्टीवनांतय बरेपण आसा तें साबितान उगडास करचें आनी साबितांतयचें बरेपण आसा जॉन स्टीवनान उगडास करून आय एप्रिशिएट म्हणचें हांवें मस्त पोटी पळयलां ह्यो स्त्रियो थोड्यो आसात पापाच्यो ददल्यान कली मासली हाडल्यार भारी बरी आसा म्हणटात स्त्रियेन कांय बरें वस्तूर नासल्यार भारी सुबीत दिसता म्हणटात पळय एक शब्द पळया दीस इज गोईंग टू बिल्ड द फॅमिली जर तूं जाल्यार कली मासली कुसुल्ली हाडल्याय वस्तू तुजें समाना तुजें थोंड कितें तुज्यो कोल्यो आसो म्हाका आसो दिनाका तुवें रांदिल्लें समाना या तूं टायमार येनाय अशें बरें सूख सोदल्यार खंडीत जावन कुटुंबांत कोणी नो बडी इज परफेक्ट देखून हांव निमाणें आखेर करता आसतना तुमकां एक शब्द सांगता एक दीस लग्नाचो एक नाच जातालो पळय हांवें सांगलां हांगा लग्नाचो डॅन्स जातालो पळय लग्नाचो डॅन्स जाता आसतना डॅन्स केलें करता आसतना व्हंकल निसरून पडली व्हंकलेक कोणें उखल्लें आसतलें व्हंकलेक व्हंकल लास्टाक निसरून पडली पडटना पांय कट्ट जालो टक पांय उसाळ पांय आर्टिफिशियल न्हवऱ्याक कळीत नासलें बाप घट्ट चलतालें प्रॅक्टीस केल्लें तिणें मस्त पांय गेलो सकडांक टेन्शन जालें न्हवऱ्याक टेन्शन जावना हॅलो कालां करचें सकडांक टेन्शन जालें न्हवऱ्याक टेन्शन जावना पांय पाटी शिरकायलो डान्स करूंक उखलेन सुरू केलें बारी बोल्ड पांय पाटी शिरकायलो फाटी डान्स करूंक स्टार्ट केलो इल्लो वेळ गेलो फुट्टी पांय निसरालो पांय निकळो ना ह्या पाटी व्हंकलेन टेन्शनांत चिरक्याच्या माथ्याक धरलें केंसान केस भायर आयले विग आमलेट मांडो कांय ना तुजे बरें केस वचूंक स्टार्ट जाल्ले आसतले पोर खाली जाल्लो पोर म्हणलें व्हंकल खाजार जाल्ली माथ्यार केस आसात म्हणून आनी दादलो खाजार जाल्लो तो व्हंकल बारी सुबीत करून चलता म्हणून खंय आसा वेर इज लायफ खंयच्या वयर काजार बांदून हाडिल्लें पूण काजार फुडें गेलें कित्याक तुका पांय ना म्हाका केस ना वीच इज बेटर म्हणलें क्वेश्चन देखून सक्कड संपूर्णता जिवितांत आसची ना काजार जाताना सुरवेर सक्कड बरें दिसता मस्त जोड्यांक हांवें पळयलां इल्ले दीस येता आसतना
कमिटमेंट येता. कमिटमेंट म्हळ्यार नीज कमिटमेंट स्टार्ट जावचें आवय बापाय आसतना कळना, उपरांत कळटा. व्हंकले न्हवऱ्यान मस्त कुटुंबाचो प्रेशर मस्त आसता. त्या वेळार घुसपोट जावचें, तुटाफाट जावचे चान्सेस आसात. देखून तुमी उडास दवरा. हर एक फावटी देर इज नो परफेक्ट कपल इन द वर्ल्ड. खंयी मेळना. ते परफेक्शन आमी हाडचें. देखून गोवान आनी बायलेन सदांच चिंतूंक आसा एकामेका पासून आनी एकामेका आदार दिवन जिवंक आसा. देखून ह्या वाटेन तुमी ते 3 शब्द परत्यान उडास करचे. आय फॉरगिव, आय एप्रिशिएट आनी आय एम सॉरी शब्द उडास दवरा. आनी चवथो विशय आसा हांवें सांगचो. तुमी तुमचें लग्न जालें, तुमकां आदार दिल्ले आवय बापायक विसरूंक ना, भाव भयणीक विसरूंक ना. तुमचे पासून तांणी आतांच्यो काती जरयल्यात, मातयाचे केस तांचे तुमचे पासून पिकल्यात आसतले. तांणी तांचे गाम तुमचे पासून देंवयला, तांचे रगत तांणी आटयलां. देखून तुमचें लग्न जालें आमी दोगां एक म्हणून आज तावन आवय बापायक वेगळें करचें, भाव भयणीक वेगळें करचें, वेगळ्या सरान तांच्या मोगान तावन पयस येवचें साथ दितना. कित्याक तसलें बेसांव व्हंकले न्हवऱ्याक मेळना. देखून आवय बापायच्या मोगांत आमी तिर जावंक आसा. आमचे आवय बापाय आमकां मरता वारेक जाय. तशें म्हणून कुटुंबा जिवीत तांच्या हातान दिवचें न्ही. कुटुंबा जिवीत जियेत आसतना तांच्या मागण्याचो आदार, तांच्या सोबीत कुटुंबा जिविताचो सांगत आमकां जाय. देखून तुमच्या आवय बापायच्या मोगांती तुमी जियेया, भाव भयणीच्या मोगांती तुमी जियेया. तांची कुटुंबां तुमच्या कुटुंबाक आदार जातलें. इतलें सांगता आसतना खंडीत सर्वीस फॉर देव तुमच्या लग्नाचेर आशिर्वाद घालून तुमकां सदांच बेसांवांनी भरतलो. तसो देव अब्राहम असो, देव इजाक असो, देव जाकोब असो तुमच्या लग्नाच्या जिविताचेर बेसांव असो शुवर होतो म्हणून आमी हांगासर जमलेले सक्कड मागता. आमेन. शारल साबिता कोणेच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. देवाच्या हातांतलीं भुरगीं बाळां कशें मोगान घेवंक आनी जेजू क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात. आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे वजेर तुमची कबलात उसारात. हांव जॉन स्टीवन तुका सभेता म्हजे पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव शारल सबिता तुका जॉन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे विशीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां ताच्या आशिर्वादान बरो. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. मुदयांचो आशिर्वाद आनी तांचें प्रतिदान. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर दयाळपणी आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. शरल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. जॉन स्टीवन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. मोगशनो आमी समेस्त बावर्त्यांच्या प्रार्थनाक उबी रावया. सांगात दिता ताच्या कृपेक आमकां वळख करून विशेश जावन आज लग्न जाल्ल्या जॉन स्टीवन आनी शारल सबिता ह्या जोड्यां पासती प्रत्येक जावन मागया. नितळकालच्या मनान आपले ताबेन दिल्ल्या शेळयांची सेवा
जेजूच्या मोगान करूंक कृपा दी म्हूण मागतां जवाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक आमच्या राष्ट्राच्या सरमुखेल्यांनी तांच्या हुद्द्याचो मान कर निस्वार्थपणे नितळ काळजान सर लोकांक एक कर तांची सेवा करचे बरे मोड तांचे ते रस म्हूण मागतां बापा आमचे मागणे आयक आमच्या पिकाच्यांच्या पिडेस्तार तसेच विविध कष्टाच्या वळोंक जाल्या सर्वांक तुझ्या कृपे बेसावांनी भर तांच्या कश्टार्थांनी धैर्य सांडी नासतना तांचे कश्ट दुख सोसून व्हरूंक कृपा दिव म्हूण मागतां बापा आमचे मागणे आयक ह्या काळार आमच्या देशाची तशेंच संवसाराची आर्थीक परिस्थिती बरी नासतना साबार जाणां काम नासतना कश्टांच्या ह्या वखदार तांकां तूं धैर्यान भर आनी कामाचे देणे लाभय तांचे सर्वांचे कुटुंबाच्यांनी भरोशान आनी बावरतान जिवंक तुजी कृपा दी म्हूण मागतां बापा आमचे मागणे आयक येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारी आजार जाल्ले आमी सर्वांनी जेजूच्या मोगाचो संदेश आपणावन मोगान समाधानेन आनी जिवन भरोशान जिवन एका देखी बरीत फिरगास कुटांब बांदून हाडूंक कृपा दी म्हूण मागतां बापा आमचे मागणे आयक मोगाळ सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा आमी प्रत्येक जावन आज लग्ना बंदांत एक जालेल्या जॉन स्टीवन आनी शारोल साबिता ह्या जोड्याक तुज्या आशिर्वादान भर कुटुंबाचें जिवीत ह्या दोनी कुटुंबाचें तूं भाग्यवंत आनी पवित्र कर तांकां बऱ्या भलायकेन आशिर्वादान आनी तांच्या कुटुंबांत आनी आशिल्लीं सदनी तूं फावो कर म्हूण मागतां बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सर्व वैयक्तीक गरजां बसत एक घडीभर मौनपणी मागया मोगाळ सर्गीच्या बापा तूं आमची मागणी आयकताय आनी आमच्या कुमकेक तूं येताय विविध रुपांनी तूं आमकां आदार दिताय विविध मनशां मारिफा तूं आमच्या गरजेक पावताय तुजें आजारपण आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेता आनी तुवें आमकां दिल्लीं बेसांवां आमी मानून घेता आमचे तें आसचें अस्कत काय उणेपण सर नितळ निर्मळ करच्या वाटेन तुजी खुशी जावं म्हणून तुज्या समोर आमी येवंक आनी तुजें आजारपण वळखून नितळ निर्मळ जावंक आनी ह्या वाटेन आनी पवित्रपणान तुजी सर बेसांवां घेवन आमचें जिवीत भाग्यवंत जावच्या वाटेन तुज्या पांया तळा उबारलेली सर प्रार्थना दयेन तूं मानून घेवन आमच्या आदाराक तूं ये आमच्या कुमकेक तूं ये म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन
हे बेठवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं. आमच्या जिणयेची साल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां घटाय मेळो. हे परी सर्गींचे इनाम आमी सोडूंक फावो. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक बीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगळें तुवें सरायलाय. पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी अख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं तुज्या जन्मायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विस्मिता वाखणूंक तुज्या रचनेचो तुवें मनशाक कारबारी नेमलोय. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी एकाच थळ्यान गायता. बापा खरोच पवित्र सगळ्या पवित्रपणाचे जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून येदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Pavarta soguču pergaču ja. मरणासो पुन्हा जिवंतपणासो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वचवीत असो उंडो आनी सडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा पेचे पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रती मोगांत वाडय.
जिवंतपणाचो बरोबर सुदरूण मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्या सुमेस तांक तुच्या परजळीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर आमो सुमेस तांची दया कर म्हण आमी मागता अवंकार मरी देवाच्या माये सांगाती भगेवोन सुजती सपती भगेवोन धर्मदुथा आनी सर्व खाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या सांगताची महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना ओकले नवऱ्यान दयाकन दिंबी घालची ह्या वेळार विशेष मागणें पवित्र सभेच्या नांवान आमी करता आनी देवाच्या बेस्तांवां तांचेर मागता मोगाच्या भावा भयणीनो क्रिस्त सभे ह्या नवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले ते आपले साकरणीचेर आपले कृपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हणून आनी जांकांत आनी ह्या पवित्र संबंधांत एकवटायल्यान तांकां एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हण सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं आमी मौनपणी एक घडीभर मागया देवा कांयच नातलेल्यान तें तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलाय सगळे श्रेश्ठीचो आराम मांडून हाडटस मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायले केली सांगातीन दादल्याची केदींच वेगळी करूंक जायना तसली अशें ती दोगांनय बगार एकच कूड जातात जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानय मोडूंक नजो म्हूण तूं शिकयताय सर्वेस्परा लग्ना सभेस क्रिस्ता आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो उपकार जावच्या ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्राय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन पोतांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय देवा तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटात आनी अशें आरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिलो आशिर्वाद मुळपातकाचे केस्तीन वा बुडतेच्या फर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय तर आतां हे तुजे साकरणीचेर शारल साबिताचेर तुजी दयाळपणी दिश्ट घाल लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अतिरेकता मोगाचें आनी शांतीचें जावन तिचें काळीस आनी पवित्र पुस्तक वाकण त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदांच चलो तिचो पती जॉन स्टीवन तिचेर विश्वास दवरो तिका तो आपले समसारकी सांगातीन आनी आपल्या बराबर सासनाच्या जिविताची दायजीन म्हण वळखून घेवं तिका तो फावो त्या मानान लेखो आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करो आनी आतां बापा आमी तुजे कडेन मागता ही तुजीं भुरगीं बावरतान ती रावो तुज्या आजनांक सदां फाळो दिवं आनी एकामेकाच्या संगातपणांत विश्वासी रावो शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार तें जेजूक साक्षी दिवं आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेलीं आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक आनी शिकी आशेले उतर प्रायक पावल्या उपरांत भाग्यवंतांच्या संगता सासनाचें जिवीत आनी सर्गींचें सुख भोगूंक तांकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमेन सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आमी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी कुशा प्रमाणे तिका शांतीत आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनाक सुमियाची शांती सदां खाळ तुमचे सोवे आसो मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एकामेकाक मोगान आमी शांती पटोवया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी म्हाका पवना तुमच्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली
सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा सर्गींच्या सुवादीक जेवणान आमचे बुकेले आत्मे तुवें दादोशी केल्याय आमचो करो जीव सांबाळता तें पोषण आमी सदां काळाशे निर्मी या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोफे आसूं मोगाच्यान आज आमी आनी लग्न जाल्ल्या जोड्यांचेर तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद मागता. विशेष आशिर्वाद पवित्र बेन नम्यारून दवरला त्या आशिर्वाद हांव मागता आसतना संबंध जाल्ल्यांनी आपली तकली बगावन देवाचें बेसांव घेवचें. सर्व पदवेदात देव ओंकार मरियेचो जल्माल्ल्या आपल्या पुता वरवीं क्रिस्ती आवयांच्या भुरग्यांचेर सासणीक जिविताच्या बरवशो सोपरजळ घालून तांकां संतोशान भरता. ह्या भुरग्याच्या आवयचेर तो आशिर्वाद घालूं ती आतां भुरग्याच्या देण्या पासून देवाचे उपकार आटयता तशीच ती ताचे बराबर देवाक दिनवासूं सासनाच्या सासना क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्व पदवेदात देव सैमाच्या आनी सैमावर्त्या जिविताचो दातार ह्या भुरग्याच्या बापायसर आपलो आशिर्वाद घालूं तो आपले पतीने सांगाता शिकोवन आनी देखीन आपुणूच पयलो बावर तसो उत्तम साक्षी जावं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्व पदवेदात देव उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं सासनाच्या जिविताक आमकां नवो जल्म दिता तो या बावर्त्यांचेर उदारपणान आपलो आशिर्वाद घालूं ती सदांच आनी सर्वतें आपले पवित्र परजेचे जिवे सांदे जावच्याक आनी हांगा हाजीर आसलेल्यांचेर तो आपली शांती पटोवं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. नव्यान लग्न जाल्ल्या उकल्या नवऱ्याचेर देवाचो आशिर्वाद मागया. सर्व पदवेदात देव बाप आपल्या संतोशान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचें इनाम जावन तुमकां निर्मो. देवाचो एकलो स्पूत सुखान तशें दुखान तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आदार दिवं.
देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो आनी तुमकां कुरपेन सांबाळो आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या आमा समेस्तांचेर सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटा देवाचे
आपणाक फांतेर